नमस्कार, आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान हांव शकुंतला भरणे. पणजी केंद्रार तुमकां आयकुपाक मेळपाचे आसात इफीचे रिपोर्ट्स, वृत्तांत आनी FM रेनबोचेर बराबराक अपडेट्स. फेस्टिवल कॅलिडोस्कोप संवसारांतलीं फिल्मां जीं आमकां आनी खंयच पळोवंक मेळनात ताजो गुच्छ, जीं थोडीं रिलीज जाल्लीं जावं नाशिल्लीं अशीं फिल्मां तुमकां पळोवंक तर मेळटलींच, पूण त्या फिल्मा संदर्भांत तुमकां जाणूंक मेळटलें आमच्या इफीच्या वृत्तांतांत. आनी सदांच 8:15 तशेंच 10:30 म्हादय चॅनला वयल्यान FM रेनबो वयल्यान आमचे रिपोर्ट्स तुमी आयकतले, अपडेट्स तुमी आयकतले. तर पणजी केंद्राच्या FM रेनबो सेवेंत, पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनलचेर तुमची तना मना आनी तुमचे कान आसुनी आनी FM रेनबो इफीक तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार.